की काही जे मुद्दे राहिले कोंकणी पुस्तकाबद्दल किंवा मराठी टेक्स्टबुकाबद्दल पहिली ते 8वी पर्यंतच्या त्याच्या कारणान भुरग्यां-मदीं आमच्या स्टुडंट्सां मदीं चड करून टिचर्सां मदीं आनी पेरंट्सां मदीं कांय कन्फ्युजन जावचें न्ही आनी तांच्या पर्यंत ही क्लॅरिटी पावची म्हणून ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हणून ह्या हेची प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयली. आतां जेन्ना आमी NEP इम्प्लिमेंट केली करपाची ठरयली तेन्ना नवीन पुस्तकां तयार करप सगळ्यांक खबर आसा पयलींची पुस्तकां खूब वर्सां पयलींची आशिल्ली. नवीन पुस्तकां तयार करपाचो टास्क SCERTक दिलो पयली ते 8वी पर्यंत. 2025 आमी ग्रेड 3 आनी ग्रेड 6ची कोंकणी आनी मराठी टेक्स्टबुक तयार केली आनी लास्ट इयर 2026 ग्रेड 1, 2, 4, 5, 7 आनी 8 ह्या ग्रेडीची टेक्स्टबुक्स आमी तयार केली. आता हे टेक्स्टबुक तयार करतना काही गायडलाईन्स आशिल्ले काही नॉर्म्स आशिल्ले जे SCERT स्पेसिफाय केले. आता हे नॉर्म्स खंयच्यान आयले तर दे वर अलायन टू दी NCF किंवा आमची नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आशिल्ली ताका अलायन आशिल्ली. हे नॉर्म्स कितें म्हणटाले मेन फोकस आशिल्लो तो म्हणजे करिक्युलर गोल्स आनी कॉम्पिटन्सीज. सो मेन फोकस कितें आशिल्लो की भुरग्यांचे एज अप्रोप्रिएट कंटेंट त्या टेक्स्टबुकांनी येवपाक जाय आनी तांच्यांनी कश्यो करिक्युलर गोलाक सूट जातले कॉम्पिटन्सीज मीट जातले अशें तांच्यांनी एक्टिविटीज करपाक जाय. सो थोडे नॉर्म्स जे आमी आमच्या सगळ्या कमिटीक दिले दे वर मोर फोकसींग ऑन दीस आसता. त्या प्रमाणे ही बुकां आमी म्हाका दिसता जवळ जवळ प्रत्येक ग्रेडी खातीर कोंकणी एक मराठी एक अश्यो आमी कमिटीज तयार केल्यो. ताजे नंतर त्यो कमिटी संपादक मंडळाचेर एडिशनल मागीर वेटींग कमिटीज तयार केल्यो आनी प्रत्येक ग्रेडी खातीर अशे 10-15 लोक अशे करून जवळ जवळ 150 लोक ह्या टेक्स्टबुक क्रिएशनाचेर काम केलां. टिचर्स आसा ताचे अकॅडमिशियन्स टिचर्स वर पार्ट ऑफ इट मेनी ऑफ देम. तांच्यांनी आपल्या स्कुलाचें काम करून येवन हांगा किंवा ते एडजस्ट करून हांगा येवन हें काम केलें आनी एंड ऑफ द डे म्हणजे सगळ्याचो रिजल्ट असो जालो की खरे बरे बुक्स आमचे कडेन पावले. आता जर तुम्ही ते बुक पळोवशात आनी जे NCFन सांगलां की बुक कशें आसचें करिक्युलर गोल्स अचीव जाता काय ना कॉम्पिटन्सीज अलायन जाता काय ना हे जर तुम्ही कंपेर करून पळयलें तुमी NCF वाचा आनी हे टेक्स्टबुक वाचा जाल्यार तुमकां लक्षात येतलें की हां हे बुक्स खरेंच बरे आसा असो आमकां एक भायर फिल्डांतल्यान एक रिव्यू आयलो. आतां हो जो एक विशय आयला की गोंयचे लेखक आशिल्ले गोंया भायले लेखक आशिल्ले अशे नॉर्म्स खंय स्पेसिफाय केले नाशिल्ले. मेन कितें आशिल्लें एज अप्रोप्रिएट आसचें करिक्युलर गोल्साक मॅच जाणारे आसचे CGक अलायन्ड आसचे तांचे ताजे एक्टिविटीज कश्यो स्पेसिफाय केल्ल्यो आसच्यो दीज आर दी मेन कन्सर्न कारण आमचो फोकल पॉयंट आसा स्टुडंट्स. सो तांकां जे करेक्ट आसा ते तांचे पर्यंत वचचें दीस वॉज दी कन्सर्न. अकॉर्डिंगली ह्या कमिटीनी लास्ट इयर टोटल 41 बुक्स तयार केले. इट्स अ बिग टास्क. 41 बुक तयार करप इज अ बिग टास्क. तातूंत 16 बुक्स आशिल्ले लँग्वेज बुक्स इटसेल्फ कोंकणी आनी मराठी पयली ते 8वी हे 16 बुक्स. ताच्या भायर आमकां आनी एक टास्क आशिल्लो तो म्हणजे बायलिंग्वल बुक्स तयार करप. पयली ते 4थी खातीर इंग्लिशीन जे बुक्स येता ते कोंकणी मराठीन जे कोंकणी आसतले मराठी आसतले अशे बायलिंग्वल टेक्स्टबुक तयार करप आनी ते प्रायमरी स्कुलांनी धाडप. सो टोटल 41 बुक्स आमचे कडेन तयार जाले आनी खरी बरी सांगपा सारकी गजाल म्हणजे ऑल वेल एज अप्रोप्रिएट त्याचो कंटेंट अनएथिकल असो कंटेंट खंयच गेलो ना आनी वी आर व्हेरी सॅटिस्फायड विथ दीस फॉर दीस रिजन मोर पर्टिक्युलर. आतां हो जो कन्सर्न आसा की संपादक मंडळान थोडे घेतले ते गोंया भायले चड आशिल्ले किंवा पण हांवें सांगलें तसो आमचो फोकस वेगळोच आशिल्लो. आतां हातूंत आमी एक जर पळयलें अशें खंयच जालें ना की कोणूच घेतलो ना सगळेच गोंया भायलेच घेतल्या किंवा गोंयाचे घेतल्या हाचेर आमी काडून पळयले सगळ्यांनीच पळयले आनी जशें म्हटलें तशें सरांनी पयलीं जेन्ना स्टेटमेंट केलो तेन्नाय म्हटलें की मॅक्झिमम आमचे गोंयचे आसचे हाचोय कन्सर्न घेतला. आतां आमकां एक रिव्यू जो आयलो संपादक मंडळा कडल्यान तो विशय चालू जातकीर तांचे कडल्यान आमकां अशेंय आयकपाक आयलें की मराठीन आमचे ल्हान भुरग्यां म्हणजे त्या एजीक सूट जाणारे आमकां रेडीमेड कंटेंट खूब कमी मेळ्ळो. त्या खातीर तांकां भायले हाचेंय घेवचें पडलें. पण त्याच बरोबर ते अशेंय म्हणटात की वेगळ्या एज ग्रुपाक म्हणजे आतां 11वी-12वीक आसत किंवा फुडल्या एज ग्रुपाक सूट जाणारे आमच्या गोंयच्या लेखकाचो कंटेंट भरपूर आसा. सो आतां SCERTच्या मुखार टास्क असो आसा इतल्यान हें सोंपलें ना. दीस इज ओन्ली 40%
ही जी आता आम्ही 41 बुकां तयार केल्या म्हणटा इट जस्ट बिगिनिंग फॉर SCRT. हाच्या नंतर आमकां काम जे आसा ते म्हणजे आमी R3 बुक्स तयार करतली फॉर ऑल ग्रेड्स फ्रॉम ग्रेड 6, 7, 8 आणि परत फुडें काम जे आसा जे आमकां इन कोलॅबोरेशन विथ गोवा बोर्ड करपाक जाय ते म्हणजे 9वी, 10वी, 11वी, 12वीची मराठी आनी कोंकणी बुकां. ही कामां आमकां स्टार्ट करपाक जाय आनी ह्यो गोष्टीची दखल आमी केन्नाय घेतली. आता जे कन्सर्न रेज जाला ताजे कितें त्या गोष्टीची आमी दखल घेतला. आमच्या स्टेरिंग कमिटीन थोड्या म्हयन्या पयलींच म्हाका दिसता 2 म्हयन्या पयलीं आमच्या एक डिसिजन घेतलें की आमी सगळे रिव्यू करपाचे. वन्स ऑल बुक्स आर रेडी 2 म्हयन्या पयलीं डिसिजन जाल्लें. सगळे बुक रेडी जाल्या नंतर आमी एक रिव्यू कमिटी दवरली. आता ही रिव्यू कमिटी वील रिव्यू ऑल द बुक्स फ्रॉम ग्रेड 1 टू ग्रेड 8. हो आमचो उद्देश आसा. ती रिव्यू कमिटी आमी कॉन्स्टिट्यूट करतली. खंय कितें टायपोग्राफीक एरर आसा, खंय कितें कंटेंट केला जाल्यार देर इज ऑलवेज स्कोप फॉर इम्प्रुवमेंट आनी आनीकय अशें जर कितें कन्सर्न आसा दॅट वील बी टेकन केअर. दीस इज फ्रॉम आवर सायड. सुरवातीक इंट्रोड्यूस करपाचे उरले म्हणजे अनिल सामंत सर आसा आमच्या बरोबर. ही इज पार्ट ऑफ स्टेरिंग कमिटी एज वेल एज ही इज पार्ट ऑफ वेटिंग कमिटी फॉर ग्रेड 1, 2, 3, 6, 7, 8. म्हजी कलीग आसा सरिता गाडगे, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन GSCRT. सुशांत नायक आसा आमच्या बरोबर. ही इज कन्व्हेनर ऑफ ग्रेड 8 ऑफ कोंकणी टेक्स्टबुक आनी आमचे NEP कॉर्डिनेटर रुपेश सर. सो ही आमची टीम आशिल्ली आनी जशें तुमकां सांगलें बऱ्याच लोकांचे बरोच वेळ, बरोच टायम आनी बरीच एनर्जी हातूंत दिल्ली आसा. जवळ जवळ मोर दॅन 150 टिचर्स, एकेडेमिशियन्स दे आर वर्किंग ऑन दीस. आनी जर तुमी पुस्तकां काडून पळयलीं तेजे एक्टिविटीज पळयल्यो जाल्यार खरेंच बरें बूक आसा. हांव मागता सगळ्या कडेन तांच्यांनी ते बूक पळोवचे आनी खऱ्यांनी ताचो कंटेंट पळोवचो रादर दॅन कोण लेखक कोण कितें. तो आस्पेक्ट आसाच ना म्हणटा हांव, बट वी वील टेक केअर दॅट्स इट फ्रॉम माय सायड. मॅक्झिमम महाराष्ट्राचे घेवपाचे कित्याक पडले कितें गोंयचे अशें साहित्यीक नाशिल्ले तो कंटेंट तुमकां मेळोंक ना इतलो कशें आसा तुमकां आमी सांगलें तशें जेन्ना नॉर्म्स ठरली सुरवात जाली तेन्ना मेन आमचो फोकस कितें आशिल्लो स्टुडंट्सांक एज अप्रोप्रिएट तांकां सीजीक अलायन जावपी तांच्या कॉम्पिटन्सीक मॅच जावपी असो कंटेंट तयार करप. आतां जेन्ना तांकां एक टायम बाउंड आमच्या संपादक मंडळाक टास्क दिल्लो आमी अशें म्हटलें नाशिल्लें की तुमी गोंयचे घेयत नाकात, महाराष्ट्राचेच घेयात मराठी म्हणून किंवा गोंयचेच घेयात महाराष्ट्राचे घेनाका. हे नॉर्म्स खंय नाशिल्लेच. नॉर्म्स अशें आशिल्ले कंटेंट भुरग्यांक सुटेबल जाय, स्टुडंट्सांक सुटेबल जाय. आतां तातूंत अशें जालें ना की आयलेच ना खंयचेच आमचे कोंकणी लेखकूच ना अशें ना, पूण आसा कोंकणी लेखक. सो दॅट वॉज नेवर अ क्रायटेरिया. तुम्ही जर गेल्या वर्षाचे आम्ही आता 8वीच्या पण पुस्तकां गेल्या वर्षाचे 8वीचे पुस्तक पळोवचें तातूंत कितले महाराष्ट्रांतले आसा आनी गोंयचे आसा पळोवचे. गोंयचे 1-2 प्रोज 1-2 पोएट्री आसता. हे सगळे फाटले पळोवन ह्या वर्षाच्यान फुडें गोंयचे जास्त अशें म्हणून तुमी सगळीं पुस्तकां काडून पळयात. जशें जशें फुडें फुडें वता तस पर्सेंटेज गोंयच्या लेखकांचे वाडलेले तुमकां दिसता. त्यामुळे गोंयच्या हातून साहित्य आसा ते येवचे आनी ताचो प्रयत्न जाल्यामुळे 8वीचे पुस्तक किंवा 7वीचे पुस्तक किंवा 6वीचे पुस्तक तुम्ही जर पळयलें इट क्लोज टू 50% गोवन अँड 50% महाराष्ट्र. दुसरे आता मॅडमनी सांगल्या प्रमाणे कितले पर्सेंट आणि कितले हाच्यापेक्षा सुद्धा काही विषय आवश्यक आसा. आणि सगळ्यात महत्वाची म्हणजे ही पुस्तकां फाटल्या आमच्या आतापर्यंत येयल्ल्या पुस्तकां भशेन ना. हाचे सगळ्यात कंटेंटाचे फुडलो जो भाग आसा म्हणजे 2-3 पानां जर कंटेंटाचे आसत जाल्यार 7-8 पानां एक्टिविटीज आसात. आणि NCERT नवीन NEPचे जे आसा तातूंत हे सगळे जे कॉम्पिटन्सीज, लर्निंग आउटकम्स आणि CGs जे आसात ह्या एक्टिविटीजच्या सगळ्यात महत्वाच्या आसा. त्यामुळे ही पुस्तकां कितें वेगळेपण आसा गोंयचे घेतला भायर सगळे पळोवचे, पण ताच्या पयलीं मॅडमीन सांगल्या प्रमाणे पुस्तक पळोवचे आणि तातले फुडलो पार्ट आतापर्यंत गोंयच्या खंयच्या टेक्स्टबुकांनी आयला काय अशा प्रकारचे एक्टिविटीज म्हणजे ह्या मुद्दाम सांगूंक कितें सोदता बालकामगाणी ह्याच्या खातीर की हाच्या पयलीं 1 वाक्यात उत्तर द्या, 2 वाक्यात उत्तर द्या, 5 वाक्यात उत्तर द्या, जालें सोंपलें आनी गाळलेले शब्द बरा. आतां तशें ना. व्याकरण चित्रांतल्यान एक्टिविटींतल्यान आसा. निबंध पत्र चित्रांत काडून तुमी पळयात प्रत्येक हेका. दुसरें एक कितें पळयलें तुमी जे प्रश्न आसा न्ही गोंयचे लेखक दुसरे एक भितर एक कितें पळयलें की गोंयचें आमचें सांस्कृतीक वातावरण लोकजीवन उदाहरणार्थ
गोंयचे स्वातंत्र्य लढा आसा. मग तशे बळाराय मापारी भितर आयला कितें, शारदा सावयकाराचो भितर आयला कितें, त्या निमतान गोंयचो सगळो इतिहास भितर येवन वचूंक जाय. जालें गोंयची सांगीतीक परंपरा आसा. जितेंद्र अभिषेकीचो धडो आमी बरोवन घेतला. आतां खरें म्हणजे हे पत्रकांपर्यंत सारपा सारकें ना. जितेंद्र अभिषेकीचेर आमी अनेक लेख पळयले. तातूंत आमचें असं लक्षात आयलें की शैलाम मुकुंद म्हणून जे आसा तिणें बरयल्लो आसा तातूंतले काही एक्सट्रॅक्ट्स भुरग्यांक गोष्टी रुपान चरित्र दिवप. बाकीचें जें साहित्य आसा ताचें परीक्षण करप आनी कितें सांगप घराण्याचें. भुरग्यांक ताणें कितें त्रास सहन केले. आमचो मुद्दो कितें आसलो, गोंय येवंक जाय भितर, परंतु ते पाठ्यपुस्तकाच्या त्या पद्दतीन भाशा त्या भुरग्यांक योग्य येवंक जाय. तातले सगळे शैली जी आसा तातले वेगळेपण आसा, तातूंत आनंद मेळूंक जाय. ते ह्या सगळ्या म्हणून हांव कितें म्हणटा ते विचार करचे. गोंयची गजानन रायकाराची गोमंतकाची कविता भितर आयिल्ली आसा. नुस्तें जें म्हणटात आमचे गोंयचें वेगळेपण. फर्स्ट टायम रापण म्हणून गोपाळकृष्ण भोवेचो अतिशय उत्तम अशा प्रकारचे ते रापण आणि माशे आणि सगळे हांचे जीवन आयिल्लें आसा. गोंयचो निसर्ग आयिल्लो आसा. काणकोणचे सगळे उत्सवाचे सगळे ते आयिल्ले आसा. गोंयचे 70तल्या भागातले जे काही बेकेकारांसान घडले ते आयिल्ले आसा. ते कशा प्रकारचे जीवन तेन्ना आसलें. भुरग्यांक संस्कार जावचे, भुरगे फुडें जे नागरीक उत्तम जातले ताच्या खातीर ह्या पाठ्यपुस्तकांत संस्कार आशिल्ले अशें मेळूंक जाय न्ही. ते गोमंतके हातूंत आसा. आनी म्हाका एक खात्री आसा की फुडले जशें आसा 8वीत जवळ 50%च्या वर जातले. SSC पावो पर्यंत जवळ जवळ 100%. मात्र एकच गजाल, पाठ्यपुस्तकां अशी पर्सेंटेज पळोवन म्हणजे म्हाका पर्सेंटेज पळोवन पाठ्यपुस्तक जे हातूंत स्त्री लेखकां कितले, हे कितले, ह्या गटांतले कितले, त्या पुस्तकांतले जे आयिल्ले आसा ते भुरग्यांक एप्रोप्रिएट आसा की ना. आनी म्हाका एक आनंद जाता की काही शाळांनी ही पुस्तकां शिकोवपाक जाय. मडकय एका शाळेन हें पुस्तक शिकयल्लें आसा आनी आमकां जें वाटलें हे कठीण आसा काय सो आसा. बहुतेक शिक्षक आसा, म्हाका दिसता तुमी सुद्दां एक रिपोर्ट घेवचो, शिक्षकांचो रिपोर्ट घेवचो आनी पालकांचो रिपोर्ट घेवचो पुस्तकां वचून की ही पुस्तकां एज अ कंटेंट जो आसा तो आतां पर्यंतची जी आमची पुस्तकां आसली ताच्या पेक्षा कितलो वेगळो आसा काय का, बरो आसा काय ना. गोमंतकीय जीवन तुजो आतां मुद्दो म्हणटालो ते गोमंतकीय लेखक घेतले आनी गोमंतकीय जीवन ना ताका कितें उपयोग आसा. गोमंतकीय लोकजीवन, गोमंतकीय संस्कृती, आमचे सगळे जे वेगळेपण आसा ते इतिहास भूगोल हे सगळें आसा न्ही भितर. हांवें आतां तें बरोवन हाडलां, हांव वाचून दाखयना. खंयचे खंयचे जवळ जवळ 20 एक पाठ हांवें बरोवन हाडल्या. जे बाबा बोरकराच्या माड नांवाच्या कविते पासून ते रापण हे गोपाळकृष्ण भोवेच्या हातून हाडलें आसा. हे पळोवचें. ते गोमंतक भितर आसा, गोमंतकीय लोकजीवन आसा. आतां संख्यात्मक हातूंत निश्चितच मॅडमीन सांगितल्या प्रमाणे फुडें आनी म्हाका तरी दिसता की हायर सेकंडरींत आनी कॉलेजींत पावे पर्यंत 100% गोमंतकीय येवंक कांय शक्यता ना. आमी वाचलेले आसा न्ही गोमंतकीय हातूंत बरयल्ले बरे साहित्य आमकांय खबर आसा न्ही, आमकां ताचो अभिमान आसा न्ही. ते येवचे अशें आमकांय दिसता. निश्चित येतले अशें म्हाका दिसता. आनी त्या दृश्टीन पळय येस कंटेंटाक न्ही कोणीच साक्षी दिलो आनीक प्रश्न इतलोच केला की गोमंतकीय म्हणजे कंट्रिब्युशन जें आसा कमी जालां अशें म्हणलां. आनीक कमी जाला म्हणटा न्ही ते कमी आसा म्हणटा ते वाडत वता. 6वीत 7वीत आनी 8वीत ते 50% वर्सान वर्स चेंज जायत रावतले. आनी निश्चित आनी न्ही तुवें म्हणलें न्ही सर आतां हांवें महाराष्ट्राचो करिक्युलमाचेर प्रमाण वयता सर 90-95% आसता. म्हणजे आमची ती बसना म्हाकाय म्हणलें आसा. पण किमान अपेक्षा आसताली 50% आसचें म्हणून. सो तुमी आणि आम्ही सांगले तशे की आमचो फोकस हो नाशिल्लोच. आम्ही ऐका आता हातून मेन आमच्या नॉर्म्सातले सुद्धा थोड्यो गोष्टी हांव कितें तुमकां मुद्दम हें करपाक सोदता. तातूंत कितें म्हटलें की कम्युनल, कास्ट बेज, कंट्रोवर्शियल, अनएथिकल अश्यो गोष्टी टेक्स्टबुकान वचपाक जायना. CG अलायन जावपाक मेन फोकस कितें आसा भुरग्यांक वेवस्थीत कंटेंट वचून आमचे टेक्स्टबुक्स कळ्ळें मेंट फॉर हूम, मेंट फॉर स्टुडंट्स. सो मेन फोकस कितें आसा की ह्या सगळ्या गोष्टींक अलायन जावचें आनी ह्या सगळ्या आमच्या संपादक मंडळांचो फोकसूय ताजेर चड आशिल्लो. आतां तूं म्हणटा तशें खंय तरी कमी हें आयल्या, पण जशें सरान एक्सप्लेन केलें की ल्हान जे वयोगट आसा ताच्या खातीर तांकां कंटेंट कमी मेळ्ळो गोंयच्या लेखकांचो. पण ताका आनी एक तातूंत हें आसा की पळय टायम कितलो आशिल्लो, एका वर्सा भितर कितली बुक्स तयार जाल्यात,
तांकां अजून आनी त्याच खातीर आमची वर्सान वर्स रिव्ह्यू कमिटी बसतली हे आमचे स्टँडिंग कमिटीन पयलींच ठरयलां आनी हे आमी सुरवातीकच एक्सप्लेन केलें इतलो इशू जावपाची गरजूच नाशिल्ली की आमकांय खबर आसा पण आनी ताचो रिव्ह्यूय जातलो आनी खंय कंटेंट आयलो आमच्या नजरे मुखार तोय एड जातलो डिलीट जातलो खूब गोश्टी जातल्यो जेन्ना हे सगळें करपाक स्कोप आसा तेन्ना आयच्या दिसाक कन्फ्युजन क्रिएट करप आतां हाचो इम्पॅक्ट आमी कितले जरी उलयलो ताचेर जातलो कोणाचेर तर स्टुडंट्स टिचर्स पेरेंट्स तांकां कळचें ना कितें करप आमकां शिकोवपाची ना शिकोवपाची कितें करपाचें एक आमचो मेन फोकसच घालतलो सो हांव ह्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या थ्रू सगळे पालक शिक्षक आनी टिचर्स जे आसा तांकां रिक्वेस्ट करपाक सोदता की बुक्स तुमी पळोवचे कंटेंट बरो आसा आनी आमी काय अशें गव्हर्मेंटाचें डिसिजन जाल्लें ना की बुक्स फाटीं घेतले ओन्ली फॉर दीस रिजन कारण कंटेंट खऱ्यांनी अनएथिकल भितर कांय ना आनी कंटेंट सारको कंटेनाचे खंयसरूच विशय जालो ना कंटेंट बरो ना म्हणून केन्नाच खंयच्याच पेपरान बातमी येवंक ना की कंटेंट बरो ना म्हणून एक अशी गजाल तुमी म्हटल्यार कमी वेळ आसलो आतां असो आरोप जाता की म्हणजे संपादक मंडळ आसा तेंचेच कोण तरी भयण कोण तरी बायल कोण तरी घोव तेजो भाव म्हणजे तेंच्या भितरूच खंयच्या बुकाक म्हणटात चडशे अशे तिसरी तेजो म्हागे लिस्ट आसा तुमकां मागीर पर्सनली आतां न्हू पर्सनली तुमकां हें करता आसा लिस्ट आसा जो एक मनीस नांव जाणा आसा भितर आमी हांवें मुद्दम हो विशय जालो तेन्ना हांवें मुद्दम कशें आसा जेन्ना एक स्टेटमेंट करतात न्ही आमी आतां आमी सगळे रिस्पॉन्सिबल नागरीक आमी एक नवी पॉलिसी इम्प्लिमेंट करता गोंयांत वीच इज अ फ्युचरिस्टीक पॉलिसी आमची सगळ्यांची जबाबदारी आमी जो स्टेटमेंट करता ताची पूर्ण जबाबदारी घेवन आमी स्टेटमेंट करता आतां तूं म्हणटा तशें एक्सेप्शनल खंय एक दोन आसत पण जेन्ना उलयलें का असो दिसता की अरे सगळें अशें भरल्या काय आरोप जाता म्हणजे सध्या आरोप चालू आसा आनी आमी मुद्दम तेज्या खातीर सगळे बूक काडून पळयले जाल्यार थोडे अशे आसा जेची मेवणी आसा बायल्योय आसा कोंकणीनूय आसा सो नांवां घेयना जाहीर सो इतक्या हेज्या कमी कारणां खातीर हे अशें करपाची गरज पडली अशी दिसता काय अशें जाता मागीर ते कशें जाता दिवाळी अंकाक बी तूं बरें रे हांव बरें रे थोडे अशे आसा लेखक ताचो विशयूच ना त्या हितून असो म्हाजो प्रश्न सोंपनी जो लेखक आसा तो त्या विशयाचो न्हूच एक टिचर बायोलॉजी कितें शिकयता तिका सांगता एआयचेर बरें म्हणून एक नाटकां बरयता तो कविता बरयता तेजी म्हणजे अशे थोडे विशय आसा सो ही घेवपाची म्हणजे गरज पडली कारण कशें आसा तुमचें काम आमी इन्फॉर्मेशनान पळयलां तुमचें सारकें सिस्टमॅटीक काम मग अशें म्हाजोय हें आसा की जी संपादक मंडळान तुमकां अंधारान दवरून हें सगळें केलें अशें दिसता तुमकां तुमकां एकच उदाहरण सांगता तुम्ही जो फोकस केला न्ही हांव एक उदाहरण केला गोंयचे चडांत चड जाय म्हणून केलो प्रयत्न पळयतले फर्स्टाचे आनी सेकंडाची पुस्तक पळोवन पळया 100% गोमंतकीय सर फोर्थाचे आसा न्हू सर फोर्थाचे टेक्स्ट बुकार सगळे भायले आसा पूण थर्डाचे टेक्स्ट बुकार संपादक मंडळांनी 16तले 10 जाण भायले आसा 6 जाण गोंयचे आसा पूण तेच तिसरीच्या बुकान चडशे संपादक मंडळांनी मेळोनूच धडे तयार केल्या ते चवथीच्या बुकाक कित्याक जालें ना आयका न्ही म्हणून मातशे विशय आयकात कितें जाता की आमचे कडेन भरपूर साहित्य आसा परंतु त्या स्तराच्या भुरग्यां खातीर गोंयचे आनी महाराष्ट्रांतले सुद्धा साहित्यिकांचे साहित्य मेळना उदाहरणार्थ फर्स्ट आनी सेकंडाक जे बालगावे जाय न्ही आमचे कडेन पुस्तकां भरपूर आहे पण त्या स्तरा खातीर जाय न्ही म्हणून ते बरोवन म्हणून हेजो म्हणजे गोंयांत तशे लेखक ना अशें म्हणटा समजून घेवना आमकां हांव म्हाजो प्रश्न तशे त्या लेवलीचे बरोवपाचे असो हें ना भरपूर आसा ते आमी फुडले सगळे आत्महत्या घेत आसा न्ही म्हणून तर 100% फर्स्ट अँड सेकंड एकच विचार सांगता हांव आमचो मेन मुद्दो कितें आसा फोकस कितें आसा ते तुमचो कितें आसूं आमचो असो आसा की आमची भुरग्यां आमचे स्टुडंट्स इज आर फोकस तुमी तो खंयच्याय दिशेन व्हरात आमची भुरग्यां तातूंत सीजीस जाता कॉम्प्लाय कॉम्पिटन्सीस जाता तो एक्टिविटी बेज आसा काय ना तातूंत अनएथिकल कितें वता काय ना तो भुरग्याचे एज अप्रोप्रिएट आसा काय ना तातूंत कितें आमी कॉन्ट्रोवर्शियल कितें घातला काय हो आमचो फोकस आसा फुडें आसतलो तातूंत तुमची कितें सजेशन आसा वी टेक केअर स्कोप आसा आमी खंय तरी हें थांबपाक जाय कित्याक कारण हें कन्फ्युजन भलत्याच डायरेक्शनान
डाऊन द लायन आमच्या टिचर्सांक स्टुडंट्सांक पेरंट्सांक कन्फ्यूज करता. आणि बुक कितले बरें आसा काय ना हाचेर म्हाका कोणाचो स्टेटमेंट आयकपाक आयलो ना, जाचो अर्थ असो की कोणे ते पेपरारूय दिलें ना. हांगा कॉम्पिटन्सीज घेवन कोणेच तो पळयलो ना किंवा वाचलो. मॅडम पेपरान दुसरी गजाल कोंकणीन खूब ग्रॅमेटिकल मिस्टेक्स आसात. हा. म्हणजे तुमकां आतां लक्षात दिता की त्या मंडळाचेर बरे बरे प्रोफेसर आहा, पूण पयल्या कारणान भितर ताजेर हांव ग्रॅमेटिकल सुद्दां- मिस्टेकी आसात. हांव उलोवंक सो सोदतां. ते प्रिंटींग मिस्टेक काय कितें मिस्टेक ती खबर ना. ना, देवनागरीचे सदांच जे आसता ते टेक्निकल एरर्स भरपूर असतात. कारण आम्ही जे प्रूफ रिडींग करून दिले ते जाले उपरांत जेन्ना बुकां प्रिंट जावन आयली तेन्ना टेक्निकल एररान खूब मिस्टेक्स आयल्यो टेक्निकल एररान. दुसरें मॅक्झिमम शुद्ध लेखनाचे नियम प्रमाण लेखन धरून आमी काडले. एक लेख वाचपाक मेळिल्लो हाचे संदर्भात म्हाका, कोणी तरी शुद्ध लेखनाचे प्रमाण लेखनाचे नियमा प्रमाणे ना म्हणून. ज्या कोणी तरी लेख घातिल्लो ताणें सादारण 25 ते 30 चुकी केल्ल्यो आसा आपल्या प्रमाण लेखनात, आनी तो प्रमाण लेखनाचे नेम सांगतात. सो हातूंत कितें जालां हांगा, आमी जेन्ना प्रमाण लेखन हें करतात, एक आमकां एक गोवा कोंकणी अकादमी एक बॉडी आसा, सो तांणी आमकां प्रमाण लेखनाचें एक बूक हें करून दिलें, आमी तें फॉलो करतात. आनी आमचें कितें जालां की प्रत्येक प्रूफ रिडर आपआपले पद्दतीन वेगळें प्रूफ रिडींग करता. जो हांव करता तो दुसरो प्रूफ रिडर करचो ना. सो दुसरो प्रूफ रिडर म्हणटलो की हांवें त्याच्या पद्दतीन जे बरोबर आसा ते हांगा रायट आसतलें अशें ना. आमच्या प्रमाण लेखना प्रमाणे ते आमच्या पद्दतीन वेगळें आसतलें, कारण आमी फॉलो करता प्युअरली कोंकणी अकादमीचे नेम. एटाच्या बुकाचेर, एटाचो जो बूक आसा, ह्या एटाच्या बुकाचेर कोंकणी अकादमीचे जे प्रमाण लेखनाचे नेम आसा ते पयलीं भुरग्यांक शिकोवचे आनी मागीर पुराय बूक शिकोवपाक स्टार्ट करचें म्हणून ताचेर ऑलरेडी घातिल्लें आसा प्रमाण लेखनाच्या नदरेंतल्यान. आनी जे कोण प्रमाण लेखनाचे नेमा बद्दल म्हणजे सांगतात तातूंत तांच्यो जर अश्यो मिस्टेक आसल्यो जाल्यार आमी कोणाचें खरें धरपाचें? टायपोग्राफीक एरराचे उलयतात. टायपोग्राफीक एरर सुद्दां आमी आतां आमची रिव्ह्यू कमिटी जी आसा किंवा हे संपादक मंडळ आसा तांणी आपल्याला सोदपाची सुद्दां सुरवात केली. सो देर इज ऑलवेज स्कोप फॉर इम्प्रुवमेंट. हे टायपोग्राफीक एररय बी करेक्ट जातले जेन्ना आमची रिव्ह्यू कमिटी बसतली. भाषा मंडळान भाषा मंडळात आमी तो जो कालचो विशय किंवा आयचो विशय एका म्हयन्या पयलीं आमच्या मुखार एक बारीकसो कन्सर्न आयलो अबाउट आमचे स्क्रिप्ट बाराखडी आनी हाचे कशें वचचें कितें सिक्वेंस हाचेर आमच्या मुखार एक बारीकसो कन्सर्न आयलो. आमच्या संपादक मंडळांनी तो आमच्या पर्यंत हाडलो आनी आमी सेक्रेटरीकूय कन्सर्न केले, सेक्रेटरी सराकय बी. आनी अशें एक ठरयलें की आमी सगळे जे बॉडीज आसा रिलेटेड टू लँग्वेजीस तांकां एका हाचेर हाडया. सो आमी एक मिटींग कॉल केली. तातूंत आमी ऑफिशियल लँग्वेजीक इन्वायट केले, गोवा कोंकणी अकादमीक इन्वायट केले, गोवा मराठी अकादमीक इन्वायट केले आनी भाशा मंडळाक इन्वायट केले. कारण आमकां एक सगळ्यांचो कन्सेन्सस घेवन फुडें वचपाचें आशिल्लें. सो हांव तुमकां आनीकय एक सांगपाक सोदतां की हें कन्सल्टेशन अशें जाता जें तुमच्या पर्यंत पावलीच ना ती बातमी की अशें आमी तांकां इन्वायट केलें मिटिंगेक आनी ते सगळे आयले. ते आयल्या नंतर आमचो जो कन्सर्न आशिल्लो बाराखडीचो किंवा कसो सिक्वेन्स असो कितें आसो तो तांचे कडेन आमी डिस्कस केलो आनी तांणी अग्री केलो की हां ह्या आनी ते गेले बरें आसतलें. सगळ्यांचो कन्सेन्सस घेवन वी वेंट अगेन. आनी तेन्ना अशें लक्षांत आयलें तेन्ना आमी पयलींचो बूक घेवन आशिल्लो, रेडी जावचो आशिल्लो तेन्ना फर्स्टाचो बूक. सो तांकां सांगलें हाचेर तुमचें कितें सजेशन आसा जाल्यार तुमी दियात. तांणी सजेशन दिलें बी, आमी ताचेर करेक्शन केलें बी. आतां थोडे जे आसा की AI चे हें घेतलां, थोडी जी पिक्चर्स ड्रॉ केल्ली ती फक्त अलायन जायना जाली, परत बूक येवपाक जाय आशिल्लो कारण एकाडेमीक इयर सुरू जाताले आनी आमचे नॉर्म्सूच म्हणटा की ड्रॉ केल्ली किंवा AIचो हेल्प घेवन ड्रॉ केल्ली बुकां पिक्चर्स आमच्या बुकांनी येवपाक चलता. सो त्या हांवें थोडी AI बेस्ड पिक्चर्सूय तातूंत घातली. आतां भाशा मंडळ जें म्हणटा की तांणी सजेशन केलां अशें कांय रिटर्न आमकां कांय सजेशन आयलें ना, पण जेन्ना आमी तांकां मिटिंगेक आपयलें तेन्ना आमी तांकां सांगलें तांणी आमकां सांगलें की आमचें कितें सजेशन आसतलें आनी आमी तांकां सांगलें डेफिनेटली आमी रिव्ह्यू कमिटी करतली तेन्ना वी वील एड यू एज पार्ट ऑफ द रिव्ह्यू कमिटी. अकॉर्डिंगली आमी ऑफिशियल लँग्वेजीचे रिप्रेझेंटेटीव, दोन्ही अकादमींचे रिप्रेझेंटेटीव आनी भाशा मंडळाचे रिप्रेझेंटेटीव तातूंत एड करतले इन द रिव्ह्यू कमिटी. खंयची क्लासाक आनी खंयचे सगळे 1 to 8 each class हे आनी हे आतां जालें का तुमकां दिसता की आतां इश्यू जाता म्हणून जाल्यार ना. हे अप्रूव्ह केले स्टेरींग 2 म्हयने जाले. तांणी म्हटलें एकदा तुमचे बुकाचे कंप्लीट जाले काय हॅव अ रिव्ह्यू कमिटी हू वील रिव्ह्यू द एंटायर कंटेंट. आनी कशें आसा खंयच्या पॉलिसीची नवी सुरवात आसतना आपल्याक बी आपलो प्रत्येक स्टेप रिव्ह्यू करप खूब गरजेचें आसता आनी ते स्टेरींग कमिटीचें मत आसा की ओके आपल्याक काल घेतलो स्टेप आयज परत रिव्ह्यू करपाकूच जाय, ताजेर फेरविचार जावपाकूच जाय.
अकॉर्डिंगली आम्ही रिव्ह्यू कमिटी आता क्रिएट करतले. आमचो लास्ट बुक आता प्रिंट झालो. केन्ना म्हणटात तुमची कमिटी ती? 1 to 8. Every त्यात subject. SCITचं mandate 1 to 8. आता आम्ही 9वी ते 12वी जी क्रिएट करतली NEP अलाइड बुक्स विल बी इन कोलॅबोरेशन विथ गोवा. आता स्टार्ट करता काम आम्ही ते सांगले न्ही. आम्ही जस्ट जे कंटेंट आता बुकां केल्या इज 40% ऑफ द एंटायर टास्क. आमकां इतली आनी बुकां रेडी करपाची आसात. त्या भायर R3 कन्सेप्ट जो तुमकां इनिशियली जेन्ना आमी NEP बद्दल उलयताली तेन्ना आमी सांगलें की R1 आनी R3 अशे 2 कडेन न्यू लँग्वेजीस घेवपाक मेळटात भुरग्यांक. सो R3 जो कंटेंट आसा तो आतां आमकां 6वे पासून ते 12वे पर्यंत नवीन टेक्स्ट बुक तयार करपाचें आसा. सो R1 घेतल्यार वेगळो टेक्स्ट बुक आसतलो भुरग्यांक, R3 घेतल्यार वेगळो टेक्स्ट बुक आसतलो भुरग्यांक. त्या टेक्स्ट बुकांची काम आतां आमची सुरू जातली. गोंयांत खूब पुस्तकां तयार जातात आनी तरी तुमी म्हणटा की इज रिलिवंट कंटेंट मेळना तसो म्हणून तुमकां कितें दिसता की तुमी बी कमी पडले ते सोदपाक जाय न्ही क्रिएट टायम कमी मेळ्ळो. एकच मिनिट कितें जाता एज एप्रोप्रिएट आणि उत्कृष्ट सगळे हे जे कॉम्पिटन्सी आसले पण आम्ही त्याचे उपाय किती केलो ते गोयचे मेळून जाय म्हणून पहिली आणि दुसरीचे आणि काही ठिकाणी तिसरी चौथी पाचवी काही बरोवपाक लागले. पहिली आणि दुसरीची पुस्तकां तर गोयच्या सगळ्यात ताणें केली न्ही. आमीच बरोवंक शकता पण आमीच केली न्ही गोयच्या 100% सगळे केले न्ही आमी. फर्स्टाचे काढून सगळे बुक आमी केला आणि म्हणून हांव कितें म्हणटा ह्या पुस्तकाचो कंटेंट मातसो पळोवचो आणि ताचेर पयलीं मातशें कितें तरी. सो वी विल कंक्लूड दिस डिस्कशन अशें म्हाका दिसता. कन्फ्युजना बद्दल कित्याक एक बातमी आयली आणि तुम्ही त्याचं क्वेश्चन सामकी म्हणजे स्पेसिफिक जे कन्सर्न रेज केले तो प्रमाण आशिल्ले लेखकाचें प्रमाण कंट्रिब्युटर जे प्रपोर्शन ऑफ द कंट्रिब्युटर तेच जर म्हणजे थ्रू द ऑफिस हांव सांगिल्लें की हेका लागून मेळ्ळें ना जाल्यार विशय जायनाशिल्लो कारण कंटेंटाक कोणीच कोणीच घेवंक नाशिल्लो. आणि उलट जे अभ्यास मंडळान उलट फोन करून आमकां सांगपाक लागले तूं करचो आशिल्लो आणि तेका लागून तो विशय वाडलो. आता कशें आसा हांवें परत म्हटलें तशी आमचे सगळे एज नागरीक आता बाकीचे आमचे फिता कुशीन दवरया डेजिग्नेशन कुशीन दवरया एज नागरीक गोंयचे आमची सगळ्यांची ही जबाबदारी की असल्या विशयान आमी हे घेवप ना. आता तूं जें म्हणटा की क्लॅरिफिकेशन हांवें तुकाच सुद्दां हांवें सांगलें की क्लॅरिफाय केल्लें की हो आमचो फोकस पॉयंट नाशिल्लोच गोयले एका भायर. आता तुम्ही जेन्ना सर म्हणटा की पयली आनी दुसरीचो फायनली बरोवचो पडलो बरयलो मागीर तुमी म्हणटाले भायल्या सोर्सान तुमकां कांयच मेळना तुमी बरयलें कितें. सो देर कूड बी डिफरंट ओपिनियन्स आसतलीच कारण कोणाक तरी कमिटीन घेतलो नासता कोणाक तरी कंटेंट घेतलो नासता ताचें वेगळें मत आसता अशें प्रत्येक कडेन आसतलें. आमकां सगळ्यांक खबर आसा हाव इट गोज. सो खंयच्यान सुरवात जाता कितें जाता तें सगळ्यांक खबर आसा. सो लेट अस नॉट गो इन टू इट. आमचो मेन फोकस परत सांगता आमचो मेन फोकस स्टुडंट्स आणि तांकां जाय असो कंटेंट जो तयार जाला बुकां बरी आसात तुमी कंटेंट वाचचो ताचे एक्टिविटीज वाचच्यो म्हणजे प्रत्येक एक्टिविटीक एक सीजी आसता एक कॉम्पिटन्सी आसता. इमॅजिन करा जरी कंटेंट खंयचोय घेतलो तरी ह्या कमिटीन बसून त्यो एक्टिविटीज तयार करच्यो पडल्यो. धडो कोणाचोय घेवं खंयच्याय लेखकाचो हांणी बसून एक्टिविटीज तयार करच्यो पडल्यो. सो भरपूर काम जाला लास्ट 1 वर्सा भितर आणि म्हाका दिसता आमच्यो खुबश्यो कमिटी आतां थोड्योश्यो डिमॉरलायजूय जाल्यात कारण हो भलत्याच कडेन विशय गेला इतलो बरो कंटेंट घालिल्ले आसतना. कारण खूब कडेन खूब स्टेटींनी आमकां आयकपा येता इतलो रॉंग गेले त्या रॉंग हेचेर हे जाले आवाज जाले पण कसो काय बाब आमच्या गोंयच्या पुस्तकाच्या बाबतींत जालें ना हेचें म्हाका समाधान आसा. कंटेंट बरो आसा आनी भुरग्यांक बरो युजफूल आसा. तुमी अवश्य तो वाचचो आणि आमी आनीक ह्या विशयाचेर कितले लेखक ना हो कन्सर्न आमी नोंद घेता नो डाउट ताची नोंद आमी घेतले हे तुका हांवें लास्ट टायमी सांगलें आनी तुमकां जाय तशें म्हणून आमी म्हटलें बरें आसा प्रत्येकाक उलोवपाचो फ्रिडम इज देर वी रिस्पेक्ट दॅट फ्रिडम आनी ते आमी रिस्पेक्ट केलें. सो आतां म्हाका दिसता की आमी हें फुडें व्हरया. परत एक क्लियरली सांगता बुक काय कोण फाटी घेवपाचो ना चेंज जावपाना. इट्स अ एफर्ट ऑफ ऑलमोस्ट 2 years and efforts of almost more than 150 people. आणि कंटेंटान परत हांव म्हाजो स्टेटमेंट रिट्रेट करता कंटेंटान जर कितें ऑब्जेक्शनेबल आशिल्लें किंवा अनएथिकल आशिल्लें आमी इमिजिएटली ते फाटल्यान घेतले. पण हो जो कन्सर्न आसा लेखक कितले खंयचे कितें हो आत्ताचो आमचो कन्सर्न ना. आतां तुमी फ्लॅग केला वी वील टेक नोट ऑफ इट. आतां फुडें आमचें काम चलतलें चालूय आसा रिव्ह्यूय जातले वी टेक केअर ऑफ. फोकस पण बदलतो तुम्ही फोकस बदलची ना फोकस हो सुटलो की स्टुडंट 6वी पासून आमचे ते गोंयचे लेखक वाडत वतात
तर निश्चितच पुढे जे आसा न्ही ते हे पर्संटेज वाडून जावन आतां आमकां कितें आसा मराठीन महाराष्ट्रात एक चॉयस असल्यामुळे मराठीतले काही गजाली बऱ्या आसात टेक्स्टबूक जावन जाल्यार घेवंक जाय काय आक्षेप असणार नाही समजा पण वाईट तुरंत ना घेऊ आमची इच्छा आसा ज्या गोंयचे भरपूर उत्तम साहित्य आसा ज्या स्तराचे आणि आता फुडल्या स्तराचे तुम्ही पळयतलीच पुस्तकां जी येतली ती तुम्ही सांगली म्हणून न्ही आसा ते आणि ते घेवंक जाय अवेलेबल आसा म्हणून आमी घेतले पण एक पॉझिटिव्ह सायड म्हणजे 6वी-7वी पासून फुडें वता वता पर्संटेज गोवन साहित्यिकांचे वाडलेले म्हाका दिसतले ते फुडें निश्चित वाडटले रिव्ह्यू कमिटीचो टर्म असो ना कारण आम्ही रिव्ह्यू कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करतली आता रिव्ह्यू कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची आसा कारण सेलिंग कमिटीने आमकां सांगलें एकदा बुक तुमचे कंप्लीट जाले काय रिव्ह्यू कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करा सो रिव्ह्यू कॉन्स्टिट्यूट आता लास्ट बुक आमचे प्रिंटर आम्ही ऑलरेडी डिस्ट्रीब्युटेड झाले असतले आता सो आता आम्ही रिव्ह्यू कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करतली हू विल रिव्ह्यू दी अर्लियर बुक्स सगळे हे बुक्स ते रिव्ह्यू करते आणि म्हणून आम्ही कितें केला पयली ते 8वी एकच कमिटी केला मेंबर्स आर न्हू कारण तांकां ती वर्टिकल मोबिलिटी कितें केला पयली खंयचे सिटीज कवर जाल्या खंयच्यो कॉम्पिटन्सीज कवर जाल्या फुडल्या ग्रेडीक सगळ्यांक कळपाक जाय त्या खातीर पयली ते 8वी एकच कमिटी आसतली हू वील गो थ्रू ऑल द बुक्स ऑफ मराठी जाल्यार मराठीची वेगळी कोंकणी जाल्यार कोंकणीची वेगळी दे वील व्हेरीफाय आणि तांची कितें सजेशन आसा जाल्यार ते दितले नाजाल्यार तो बुक परत प्रिंट करता सर नंदकुमार आपले कमेंट आहे त्यांनी काय म्हटलं गेल्या 6वीचं जे पुस्तक आहे बघा त्याच्यावर जे काही धडे आहेत ते 8वी 9वीचे असायला पाहिजे होते उदाहरण त्याचे घटस्फोट चिबी जोशींचा आहे म्हणजे तुम्ही कंटेंट अभ्यास सुरू केलेला आहे काही काही गेल्या वर्षी 6वी या वर्षाचं 6वीचं आता 6वीचं या वर्षाचं उलोवया न्ही आमी आसा कंटेंट चेक म्हणजे तुम्ही येस आमी सांगतात ताच्या उपरांत बुक प्रिंट जाला सो अशें करून खूब संसदार कंपन बुक कितें आमी घेवपाचो तसो घेतलो थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही आयले आमचो आयचो मेन उद्देश आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावपाचो आशिल्लो स्टुडंट्सां पर्यंत जो आमचो फोकल पॉयंट टिचर्सांक पेरेंट्सांक आनी स्टुडंट्सांक क्लॅरिटी दिवपाचो आशिल्लो तुमच्या माध्यमांतल्यानूच कारण कन्फ्युजनूय खंयच्यान आमच्यानूच मातशें तयार जाल्लें सो हीच क्लॅरिटी आसा की बुक्स सीजीक अलायन्ड आसा कॉम्पिटन्सी अलायन्ड आसा आनी एक्टिविटी बेस्ड आसा सो वी आर नॉट गोइंग टू विड्रॉ द स्कूल्स आनी न्यूजपेपराचेर वाचले आमी फाटल्यान घेवचे आनी कितें घेवचें पूण ते खंयच्या लेवलाचेर एस्केलेट जाले कोणें चिंतूकूच ना मागणी येयल्या आमी वाचले पेपरांचेर आनी कितें जालें मागीर असो एक स्टेटमेंट आयलो काय कन्फ्युजन जाता लोकां मदीं की अरे कितें जालें तुम्ही सांगा म्हाका कॅन यू मेक अनदर सेट ऑफ 41 बुक्स इन अ मंथ ऑर अ फ्यू डेज पण जेन्ना पहिली बातमी ते बातमेन असो विषय खंयच ना की कंटेंट वायड आसा पळय कशें आसा आतां ताणी जशी एक मेसेज वाचली प्रत्येकाचे आपले ओपिनियन आसता न्ही मागीर दिवपाचे कोण तरी सुरवात करता आनी मागीर ताका कितलीशी ओपिनियन्स येता तशें ते प्रत्येकाचे पर्सनल ओपिनियन पण ते ओपिनियन सिस्टमान खूब कन्फ्युजन तयार करता परत एकदा सांगता NEP इज फ्युचरिस्टीक पॉलिसी तुम्ही MCF काढून वाचचो तुम्ही ताजेर स्टडी करची आणि मागीर कितलो सपोर्ट तुम्ही दिवपाक जाय स्टेटीक ती NEP फुडें व्हरपाक ते आमकां येवन सांगचें तुमच्या वटेंतल्यान आमकां कितें सपोर्ट मेळटलो तोय सांगचो थँक्यू थँक्यू